योकार हाँ सुशांत गावस सुरवेक पळवूया आजचो हेडलाइन्स। गोय मुक्तीच्या 60 वर्षा उपरांत कावरे पिरलाचो उभे फातर गाव असा मुळाव्या सुविधांपासून वंचित, ना लाईट ना उदक ना रस्तो। गोयच्या आवाजाकुई आता राजकीय प्रवेशाची पडपाक लागल्यात सपना, राजकीय प्रवेशा खातीर चालल्या नेटान तयारी। स ऑक्टोबरा मेरेन गोयांत वादळी वाऱ्यासयत पावसला येतलो हजेरी, कांय वाठारांनी कमी अधिक प्रमाणात पडटलो शिवर, हवामान खात्याचो अदमास। आणि आता आयच्यो कोकणी खबरो विस्तारात। गोय मुक्तीचे सुवर्ण महोत्सवी वर्ष आमी मनयतात, ह्या निमतान आयोजित कार्यावळीं खातीर कोट्यांनी रुपया मोडपाची सरकाराची तयारी आसा। पूण दुसरे वटेन भुईपुतांच्या मुळाव्या गरजांकडेन सरकारान पुरायेन आडनदर केल्ल्याचे दिसून येता। कावरे पिर्ला पंचायत वाठारात येवपी उबे फातर ह्या गावातले लोक अजूनय मुळाव्या सुविधांपासून वंचित आसात। 21व्या शेंकड्यान अजूनय कांय वाठारांतल्या लोकांक काळखान दीस घालोवचे पडटात। कितलेशेच किलोमीटर चलत वचून उदक हाडचें पडटा, रस्तो ना, खंय वतलो जाल्यार सुमार वरभर चलून मुख्य रस्त्यार वचपाक जाय, तेन्ना खंय तरी बस मेळटली, संपर्काचें कसलेंच साधन ना। हो वाठार खंयच्या भायल्या राज्यांतलो न्ही, दक्षीण गोंयच्या कावरे पिर्ला पंचायत वाठारांतलो उबे फातर म्हणटा तो गांव अजूनय उदरगतीची वाट पळयता। उदक ना, लायट ना, रस्तो ना। आतां आमी एक ह्या रानां रावून येयली, फाल्यां सकाळीं आमगे भुरगीं लायट ना, उदक ना जाल्यार रावता, बालवाडी ना। 100 वर्सां जाली मायज, 100 वर्सां मायज, माय माव आमगे हिंगा काबार जावन गेली, आतां आमी काबार जावपाक येयली। आतां व्हळ आहा न्हू, पावसा व्हळ आहा, गिमांतल्यान उदक ना न्हू, तेन्ना आमी आयदनान भरोन हाडटा कशें, एक एक वरां एक वाट, मागीर उदक तर जाय जाल्यार हाडचें पडलें ना, नाल्यार उपाशी रावपाक जाता। ताका लागून अशें आमगे आतां हे आमदारा सांगले आमदार आयकना, भाटकारा सांगले भाटकार आयकना, मत्ता टायमार भाटकार येता हिंगा ना जाल्यार येयना। मागीर आतां भुरग्यां बीन आतां कितें जालां, आतां शिक्षण सामकें म्हत्वाचें। आतां भुरग्यां तुमी बालवाडी इस्कॉलां खंय घालता? खंय आनी मामागेर सय आमगे सोयरी आहा तेंगे दवरपाची, नाजाल्यार कितें करपाचें, हय थिंगा दवरता। आनी आतां ऑनलायन आतां एड्युकेशन जालां, सोयऱ्यांगेर वचपाक मेळना, भुरगीं घरा कडच्यान शिकपाचीं, जाल्यार तुमी तेन्ना कितें करता? आतां कितें करतली आनी, आतां थोडी थोडी भुरगीं कितें मोबायल हाडून बी दिवपाचो घरा हाडी, नाजाल्यार आनी कितें करता? मोबायल हांगा रेंज मेळटा तुमकां? रेंज मेळटा, रेंज मेळना कांय ना, सोलर दिला ते पळय ते न्हू भायर लायला ते, ते चल्ला चलता, ते चलता, पूण ते भायर दिला न्हू ते चलना, ते आतां बंद जाले। ना म्हळ्यार आमकां सद्या मेन म्हळ्यार उदक ना, लायट ना, रस्तो सारको ना, आजून लायट पावना, दिताय म्हणटाय भाटकार म्हूण, ते आज दिता फाल्यां मात्या टायमार कोणूय येता, इलेक्शन टायमार उदक म्हळ्यार आतां पावसा आसा, मागीर पावस वयतरी व्हळांचें उदक सुकता न्हू, मागीर फोणकूल बिणकूल मारताय बरें भितर व्हळां, सात घरां हय सगळीं, हय सगळीं। सोलर आसा ते कितल्या टेप म्हळ्यार पेटले तुमगेले? पेटली म्हळ्यार एक वरी सारके अशें अशें पेटले। पूण कितली वर्सां गॅरंटी दिली तुमकां? तेंका 4-5 वर्सां गॅरंटी दिली, कांय करना कांय म्हणून, एक वरी अशें तशें पेटले मरे ते आनी मागीर बंद। पूण आतां पेटना म्हणटा सांगलें जाल्यार ते कितें करता सांग, कितें सांग तुमकां? तेंच्यान कितें सांगलें, पेट्रोल पंपा वसाय आनी उदक भरून हाडया म्हूण, तेन्ना पेट्टाले म्हूण, तेन्ना निकळायता आनी काडटा कोण रोयता आमकां कळटा अशें म्हणून सांगलें तेंच्यानी। दुसरे वटेन सरकारान सरकार तुमच्या दारी ही येवजण राबयता, ह्या निमतान तरी ह्या वाठारांतल्या लोकांच्या दारा मेरेन हो सरकार पावतलो काय, गोंय मुक्तीच्या सुवर्ण महोत्सवी वर्साक तरी ह्या वाठारांतल्या लोकांच्या जिवितांत उजवाड येतलो काय? अन्न, वस्त्र आनी निवारा ह्यो खंय मनीस जगपाच्यो सामक्यो मुळाव्यो गरजो, हातूंत गरजेनुसार आज आनी काळानुसार आज सद्याक लायट, रस्तो आनी उदक ह्यो तीन मुळाव्यो गरजो तातूंत एड जाल्या। पूण अग्रेसर अशें मानपी ह्या आमच्या गोंय राज्यांत जर एखाद्या गांवांत लायटूच ना अशें जर कोणाक सांगलें खरेंच दिसचें ना। आयज आमी स्वातंत्र्याचे सुमार 60 पूर्ण करूंक लागले, तरी पूण आजुनी आमच्या अग्रेसर म्हूण वळखुपी ह्या गांवांत लायट नाशिल्ले गांव आसात। अशांतलोच एक गांव म्हटल्यार आमचे डेप्युटी CM बाबू कवळेकर हांच्या वाठारांतलो कावरे पिर्ला ह्या पंचायत वाठारांत येवपी उबे फातर हो गांव। ह्या गांवांत आजुनी लायट ना, सरकारान खंयच्याय परिस्थितीन
हंगासर लायटीची म्हणजेच सोलर लायटीची व्यवस्था केल्या तरी पण ती सारखी अजूनही चलना। खांब्यार घातिल्ल्यो लायटी कांय दिसांनी तर रोखड्योच बंद पडल्यो। गोवा 365 खातीर काणकोणांतल्यान देविदास गांवकर। गोंयच्या रस्त्यांचे अवतिकायेक लागून गोंयकार सेगीतपणान हॉस्पिटलांनी भरती जायत आसात, पूण सरकाराक हे गजालीचे मातूय पडून गेल्ले ना। रस्त्यांच्या अवतिकायेचेर सरकाराचे लक्ष ओडपा खातीर दिवचल गट काँग्रेस समितीन शेनवार दीस धरणे आंदोलन केले। गोंयच्या रस्त्याची सामकीच अवतिकाय जाल्या। रस्त्यार गाडी घेऊन वचप म्हळ्यार मरणाक आमंत्रण दिवपा सारखीच गजाल। रस्त्यांच्या दुरुस्ती खातीर सरकार एका फाटल्यान एक आश्वासनां दियत आसात, पूण प्रत्यक्षांत मात कितेंच जायना। दिवचल गट काँग्रेसीन शेनवारा दीस अस्नोडा पार पुला कडेन एकठांय येवन सरकाराचो भौशीक बांदकाम मंत्री आनी थळावो आमदार राजेश पाटणेकाराचे निशेध केलो। गेली कित्येक वर्सां जर पारार जर तुमी पुलार पळयल्ले जाल्यार अशेंच खड्डे आसता। आनी आमी गेल्या वर्सा हो इशू केल्लो, ह्या एक देड म्हयन्या पयलीं इशू केल्लो। सरकाराक सांगलेले बाबा हांगा कितलेशे लोक पडले, कितलेशा लोकांचे हात पांय मोडले। आमी वॉर्निंगय दिल्ली की जाता इतले बेगीन तुमी जायना तुमच्यान जायनाल्यार आमकां सांगा आमी करता म्हूण, पूण आजुनूय तेचेर कांयच हें प्रशासनान म्हूण PWD म्हूण गंभीरान असो विचारपूस केली ना। कित्याक की ह्या सरकाराक जशें काल पावसकरान म्हटलें की लोक थंय बारीक खड्डे झूम करून घालता, म्हणजे एक हो सगळ्या गोंयचो अपमान आसा, गोंयच्या जनतेचो अपमान आसा। आनी आयज प्रत्येकाक आपले लायफ इम्पॉर्टंट आसा। आयज घरांतल्यान लोक सकाळीं कामाक वयता, पूण आयज तेंच्या घरांतल्या लोकांची ते काळजी नासता की आपले जे कामाक लोक वयता, आपले आवय बापूय कामाक वयता, ते सुखरूप घरा पावतले काय ना ह्या टेंशनान लोक आसता। कित्याक तशेंच ह्या खड्ड्यांनी आयज कितलेशे लोक मेल्ले आसा आनी एका BJP सरकारान मर्डर केल्ल्या, खून केल्ल्या लोकांचे, आनी आमी तेंकां ब्लेम करता। आयज हे सरकार बरें प्रशासन दिवंक शकंक ना, आयज गोंयान बरें रोड दिवंक शकना, पूण एक माणुसकीच्या दृश्टीन मातसो ह्या सरकारान विचार करपाक जाय की बाबा ह्या खड्ड्यांनी कितले लोक मेले, हे माणुसकीचें तरी खंय तरी उदाहरण ह्या मिनिस्टरांनी दाखोवपाक जाय। आयज जेन्ना हांकां पयसो लुटपाचो आसता तेन्ना सगळें कार्य हांगा फुडें आसता, पूण जेन्ना लोकांच्या जिवा मरणाचो प्रस्न आसता तो प्रस्न घेवपाक हें सरकार पूर्णपणे सक्षम ना। हें फेल जाल्लें आसा सरकार। आयज जो सरकार म्हणटा घरोघरी सरकार, अरे खंयचो घरोघरी सरकार? जर आयज तुमचे रस्ते सारके ना जाल्यार त्या रस्त्यान घरोघरी तुमी पावतले पावतले कशें? हेचेर ह्या सरकारान विचार केला, हेचेर ह्या CM-न विचार केला। आयज आमचो गोंयचो CM ह्याच रस्त्यान डेली वयता, आमचो गोंयचो सभापती ह्याच रस्त्यान वयता, आमचो गोंयचो हेल्थ मिनिस्टर ह्याच रस्त्यान वयता, पण तेंच्या गाडयेन ते हालता हांकां दिसना। हे आयज कितले लोक पडटा हे हांकां दिसना। हे अत्यंत एक वायट गजाल आसा की हे स्वता ह्या रस्त्यान वता तेंकां आयज हे दाखोवन दिता की ह्या सरकाराक हे कांयच पडलें। गोवा 365 खातीर अस्नोडेच्यान महेश गोवेकार। आता घेऊया एक ल्हानसो विसव। विसवोपणान येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो। घरगुती हिंसाचाराच्या घडणुकांत वाढ जाल्या, खास करून लॉकडाऊनाच्या काळात ह्यो घडणुको चडच वाढिल्ल्यो। पूण राष्ट्रीय गुन्यांव रेकॉर्ड ब्युरोच्या अहवाला प्रमाण गोंयांत घरगुती हिंसाचाराच्यो घडणुको साप उण्यो जाल्यात। गोवा नेटवर्क ऑफ जेंडर जस्टीस संस्थेन ह्या अहवालाचेर प्रस्न उप्रासला। राष्ट्रीय गुन्यांव रेकॉर्ड ब्युरोच्या आकडेवारीचेर हे संस्थेन प्रस्न उप्रासला। घरगुती हिंसाचाराच्या घडणुकांत बायलांक मजत मेळची न्ही हे खातीर हे यत्न चल्ल्यात काय कितें अशें ही संस्था विचारता। 10 वर्सां पयलीं असोच एक अहवाल आयिल्लो, तातूंतय गोंयांत घरगुती हिंसाचाराच्यो घडणुको शुन्याचेर आशिल्ल्याचें नमूद केल्लें अशें संस्थेचे वांगडी सांगतात। मेंबर्स बिलोंगींग टू द नेटवर्क आर शॉक्ड टू सी द लेटेस्ट NCRB डेटा रिलीज्ड by the government, which says that there are 0 domestic violence cases for the last 5 years, that is from 2015 to 2019, under the Domestic Violence Prevention Act 2005 for Goa. And this is absolutely shocking because organizations know who are working at grassroots level that
thousands of cases have been registered in these 5 years, but somehow this data is not reflected in the crime record bureau, which is supposed to be the official record of the police. So when you say that there are no domestic violence cases, that means the government does nothing for this. I just want to point out that earlier they used to say that there are no crimes against women in Goa, and hence we didn't have a police station for women. Today we have got this police station for women is because after 10 years of pursuing the matter, once we brought data on record saying that so many cases are taking place, then only the police station was set up. घडणुकी हिंसाचाराच्या घडणुका आड प्रभावी उपाय येवजण म्हूण हे संस्थेन साबार मागण्यो केल्यात. अर्थसंकल्पूय तरतूद करून मुळाव्यो सुविधा उबारपाचेर भर दिवपाची मागणी हे संस्थेन केल्या. संरक्षक अधिकाऱ्यांक योग्य प्रशिक्षण दिवपाची मागणी तांणी केल्या. कनोसा समाजीक विकास केंद्र विच इज बेस्ड एट आरपोरा, वी हॅव एव्हरी वीक केसीस ऑन डोमेस्टिक वायलन्स also from the locality, and we when we visit to the communities also many cases are forwarded to us on domestic violence. And one stop crisis center both north and south Goa has reported thousands of cases in this period during the period of COVID. The National Commission for Women has also gone on record the increased number of cases on domestic violence during the lockdown. So I think it is very important and it is high time for us to give a greater attention on this cases. We request Amla to read out the demands. Independent protection officers be appointed, provided with requisite infrastructure and personnel and adequate budget to function. In the interim, a meeting of protection officers, state legal authorities, Department of Women and Child and organizations working on this issue. A meeting with service providers under the Act, State Commission for Women, State Commission for Protection of Child Rights, One Stop Crisis Center, Victim Assistance Unit and organizations involved in providing services like social legal counseling, shelter, helping in providing education, skills, etc. Many of the cases are filed by women directly in the court. So those statistics also are important to be collated, because that will also give a reality of the situation of whether there are domestic violence or not. One doesn't always have to go through the protection officer. If the protection officers are not trained, if the protection officers are not sensitive, if the protection officers are not equipped with various kinds of backup and infrastructure, that act will be a failure. Because the strength of a Domestic Violence Act which finally comes to the court is something called a DIR or a Domestic Incident Report, which are basically forms which have to be filled up in quite some detail. Now if that form is not filled up properly, then of course the woman cannot get all the reliefs that she has claimed for. Goa 365 Khatir, Ponjechan Video Patrakar Shamchari. गोयच्या आवाजाकूय आता राजकीय प्रवेशाची सपना पडपाक लागल्यात. हे सपन प्रत्यक्षात हाडपा खातीर तांणी यत्न चलयल्यात. तांचो निमंत्रक विरियेतो फर्नांडिसाच्या म्हणण्या प्रमाण ते जर वेचून आयले जाल्यार भलायकी तशेंच कायदो आनी वेवस्थेमदीं सुदारणा घडोवन हाडटले खंय. गोयचो आवाज ही संघटना राजकीय प्रवेशाच्या वाटेर आसा. भलायकी यंत्रणा अदीक प्रभावी करपा खातीर तांणी नवी येवजण तयार केला खंय. ह्या येवजणेच्या माध्यमांतल्यान लोकांक तांच्या घरा कडेन भलायकी सेवा मेळची हे खातीर ते वावुरतले. तशेंच कायदो आनी वेवस्था जाग्यार घालपा खातीरय तांणी एक येवजण आखल्या. ह्या खातीर आदल्या पुलीस अधिकाऱ्यांची तांणी मजत घेतल्या. पळयात तांचे म्हणणे. आमी खुबश्यो पॉलिसी फॉर्मुलेट केल्ल्यो आसा. तातूंत दोन पॉलिसी म्हळ्यार हेल्थ केअर आनी दुसरें लॉ एंड ऑर्डर. हेल्थ केअर जे आमचे दोतोर आसा, जी आमची हॉस्पिटलां आसा, जे आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा, कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आसा, हे कशें बांदलें, हे इन्फ्रास्ट्रक्चर कशें सेटअप केलें. इट इज विथ द टॅक्सीस पेड बाय द पिपल. एक मनीस आपणाच्या फूल लायफान टॅक्स पे करता. इवन रिटायरमेंटा उपरांत पासून ताचे टॅक्सीस चालू आसता, वेदर इट इज डायरेक्ट ऑर इनडायरेक्ट टॅक्स. वॉट डज ही गेट इन रिटर्न? सरकार कितें दिता?
ज्या ज्या मनशाचे हार्डवर्क ज्याचे ताणें टॅक्स पे केला ताज्या टॅक्सांचेर हे मिनिस्टर जावं एम एल ए तांच्या गाडयांनी भोंवतात ताका पेन्शनूय मेळटा एम एल ए डू दे डिजर्व बट वॉट डज अ पर्सन हू इज पेईंग फॉर द टॅक्सीस गेट बेस्ड ऑन दॅट आमी ही पॉलिसी फॉर्म्युलेट केल्या टू ब्रिंग द हेल्थ केअर टू द डोर स्टेप ऑफ एवरी सिटीजन इन गोवा जे आमचे सध्या गव्हर्मेंट हा दॅट हॅज फेल्ड हेल्थ केअर तर तुम्ही जाणा पॅन्डेमिकान किती झालं ते आणि लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन आयज पर्टिक्युलरली ऑन बीच बेल्ट कित्याक हांव कलंगूटच्यान येतां सो थिंगा कळटा की वॉट इज द सिच्युएशन ऑफ लॉ अँड ऑर्डर जे रेप्स जाता विमेन सेफ्टी आयज सध्या गन्स घेऊन लोक भोंवता ड्रग्स चालू हा सेक्स प्रॉस्टिट्युशन हेजेर कंट्रोलूच ना आणि कंट्रोल जायना म्हण न्हू ते कित्याक पुलीस आर व्हेरी पावरफूल दे हॅव गूड स्ट्रेंथ दे आर केपेबल पूण हे सगळे जाता बिकॉज ऑफ अ करप्ट गव्हर्मेंट गव्हर्मेंट तांकां काम करूंक दिना तांचेर प्रेशर हाडटा तांचेर ट्रान्सफर करता सो प्रमोशन्स ते स्टॉप करता सो हे भाशेन ते खूप त्रास झाले आणि हे जे परिणाम आमच्या लोकांचेर जाता अँड दीस इज नॉट गूड सो ताका लागून वी एज गोंयचो आवाज वी हॅव फॉर्म्युलेटेड दोन पॉलिसीज वीच आर फॉर द पीपल अँड ऑफ द पीपल हे जे पॉलिसी पासून करताना पुलीस ऑफिसर्स पुलीस ऑफिशियल्स डी वाय एस पीज ऑफ दॅट कॅलिबर फ्रॉम गोवा अँड आउटसाईड गोवा हॅव हेल्प्ड अस इन मेकिंग दीस पॉलिसीज अँड दॅट इज वाय वी आर कॉन्फिडंट विथ दीस पॉलिसीज वी हॅव लॉ मेकर्स विथ अस सिटींग अँड डुईंग दीस पॉलिसीज अँड इट इज व्हेरी ब्युटिफूल जे आम्ही आयज दिला इन व्हेरी सिंपल वर्ड्स व्हेरी सिंपल पॉलिसीज आम्ही काढल्या विच वील बी फॉर एवरी गोंयकार अँड फॉर द बेनिफीट ऑफ द स्टेट गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव विसव उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो 6 ऑक्टोबरा मेरेन गोंयांत वादळी वाऱ्या सयत पावस हजेरी लायतलो कांय वाठारांनी कमी अदीक प्रमाणांत पावसाचो शिवर पडटलो हवामान खात्यान अदमास उक्तायला 3 तारखेर सकाळ फुडें धुक्याची कुपात दाटून येतली चडांत चड तापमान 32 जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25 डिग्री सेल्सियस आसतले शाहीन वादळाच्या प्रभावाक लागून दर्या खवदळिल्लो आसतलो देखून नुस्तेकारांनी खोल दर्यांत वचचें न्हू हवामान खात्यान शिटकावणी दिल्या ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365 गोवा 365च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगात सोंपतात ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमच्या वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट कोरोनाच्या काळांत घेवया जतनाय दवरुया सोशल डिस्टन्स वापरुया मास्क आनी सांबाळुया भलायकी सगळ्यांचीच मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365 मोगासचो